हांगा बसल्या त्यो तेच धोरण तेच मानून फुडें सरलेले आसात आनी ते मानपाक ते आयकपाक हो जो बीजेपी गव्हर्मेंट आसा तो भेरो जाल्लो आसा आज. ती बायलेची दूख एक बायलेक कळपाक जाय जाल्यार आज आमच्या गोंयांत बीजेपी कॅबिनेटान म्हणटात तशे 3-4 बायलो आसात. तुमकां ह्या बायलांचे दूख कळटा काय? नमस्कार, हांव मनिला शिरोडकर. हांव आज कारापूर गांवांत सरवण गांवांत आमच्या लोटा प्रोजेक्टाच्या विरोध जो प्रोटेस्ट हांचो चालू आसा हाचो सक्सेस ताका हाचो सपोर्ट दाखोवपाक आयलो आनी अशें म्हणटा की सपोर्ट दाखोवपाक आयला त्या पेक्षा हांव म्हाजो गांव म्हणून हो म्हाजो गांव राखपाक आयला. तशेंच सगळे कडेन मागता की सगळ्यांनी आपलोच गांव म्हणून हो राखचो. कित्याक आज ह्या गांवांत जाल्यार फाल्यां दुसऱ्या गांवांत जशें आमच्या शिरोड्यान IIT आमी नाकारली, जे लोक सगळे एक जाले, सगळे गोंयभरच्यान आमकां सपोर्ट आयलो आनी तेन्नाच ते गांवचे लोक उठले तेन्नाच तो प्रोजेक्ट थंयच्यान ना जालो. तसोच ह्या गांवांतलो हो प्रोजेक्ट लोकांच्या एकजूट आवाजान ना जातलो हेजी ह्या देवाच्या चरणी हांव प्रार्थना करता आनी आतांच ह्या लोकांक हांव खरें म्हणल्यार काळजांतल्यान अभिनंदन करता की तुमचो जो हो 66वो दीस आसा पळय हेजे फुडें आनी चड दीस उरली नात, सक्सेस दारान पावल्ले आसा. कळ्ळें? ह्या देवान राखपाचो हो गांव. ह्या जाणटेल्यांनी राखून दवरलेली झाडां पेडां जंगलां न्हंयो सगळे जाणटेल्यांनी आमच्या फुडले पिळगेक राखून दवरलेले, ना की ह्या बीजेपी गव्हर्मेंटाक विकपाक दिल्लीकारांक कोणाक न्ही. आमचें जें आमकांच जाय आनी आमकांच मेळटलें. कळ्ळें? आनी दुसरी गजाल म्हटल्यार ह्यो बायलो हांगा बसल्या पळय, एक बायल म्हटल्यार कितें आसा अशें म्हणटात, फक्त काय म्हणपा पुरतेंच काय हें? एक बायल घरान बरें शिक्षण दिल्यार भुरगीं बरो जातलो, भुरग्याच्यान वाडो बरो जातलो, गांव बरो जातलो, अशें फक्त हें म्हणपा पुरतेंच काय? ह्यो बायलो हांगा बसल्या त्यो तेच धोरण तेच मानून फुडें सरलेले आसात आनी ते मानपाक ते आयकपाक हो जो बीजेपी गव्हर्मेंट आसा तो भेरो जाल्लो आसा आज. तुमी फक्त उलयतात फक्त कितें बायलांक तुमी फुडें काडटात, महिला सशक्तीकरण, पूण ह्यो ज्यो बायलो हांगा आसात त्यो गोंयच्यो न्ही, गोंयच्यो भायल्यो, ते तुमकां दिसनात? ते आज रडटा हांगा भुरगीं बाळांक तेणी घरा कडेन दवरल्या, स्कुलां स्टार्ट जाल्यां, रांदपाक जेवपाक घरा कडेन कशी वेवस्था आसा ती तेंकांच खबर. ती बायलेची दूख एक बायलेक कळपाक जाय जाल्यार आज आमच्या गोंयांत बीजेपी कॅबिनेटान म्हणटात तशे 3-4 बायलो आसात. तुमकां ह्या बायलांचें दूख कळटा काय फक्त तुम्ही त्या खुर्चेर बसल्या म्हणून फक्त घणसा बैला भशेन फक्त मान आलोवपाची? तुमकां तुमच्या हायर ऑथॉरिटीजांक विचारपाक कळना? ही बायलांची जी दुखां आसात ती फुडें व्हरपाक तुमचे कडेन जायना? ह्या गांवांत सुद्दां महिला पंच आसा, कोण तरी बरी ऑथॉरिटीज बायलो आसा, जाण जाया तेंची दूख आनी विचारात. कित्याक जायना? फक्त खुर्चेचो मोग? फुडें सारा आनी विचारा तुमीच. सगळे जे कितें आज जे ह्या 66व्या दिसाक जो पर्यंत जितले पर्यंत जे पेपर वर्क आसा लिगल इलिगल कितें तेणी सोदून काडला, सगळे आयते तुमकां मेळटा. सगळे पेपर वर्क घेया, तेंच्या मनशाक कोण फुडें आसा तेंकां घेवन तुमी तुमगेल्या मनशांक विचारा, सरकाराक विचारा, तुमच्या बीजेपी सरकाराक. सगळे आयतेच मेळटले तुमकां. सगळे सोदून काडलेले आसा, इलिगलिटीज कश्यो आसा कितें आसा सगळे सोदून काडलेले आसा. काय तुमकां टायम वेस्ट करपाचो ना. आनी सीएमाक सुद्दां सांगता की तूं आनी टायम आनी वेस्टेजेर आनी उलयतलो, विचार करतलो, ह्या डिपार्टमेंटाक विचारतलो, त्या डिपार्टमेंटाक, कांयच नाका. सगळे रेडीमेड आसा. सर फुडें गोंय वाचय, सरवण गांव वाचय आनी गोंयांतल्यान असले प्रोजेक्ट आसा ते ना कर. गोंय आमचे गोंयकारांचे.